मोगाच्यानो वो वेळ शिंपेंतली मोतयां आयकुनचो 17व्या शेंकड्यांत जेम्स दुसरो इंग्लंडाचो राजा आसलो. एक दीस ताका आपली कांय पत्रां जाय आसलीं म्हळ्यार तो थोडे डॉक्युमेंट सोदतालो. कितले सोदल्यार ताका ती पत्रां मेळ्ळींच नात. सोदलें जाय जाल्लें मेळ्ळेंच ना. तेन्ना ताणें ताच्या खासगी कार्यदर्शीक सेक्रेटरीक आपोवन विचारलें, ती म्हजी पेपरां आसात पळय ती खंय आसात? तेन्ना ताचो कार्यदर्शी ताका म्हणटा, म्हाका खबर ना राजा, हांवें पळोवंक नात. तेन्ना राजाक राग आयलो आनी ताणें ताचेर एक थापट मारलें आनी म्हणलें, दर फावटी तूं म्हाका अशीच जाप दिता. आतां म्हाका ती पेपरां जाय आनी म्हाका पेपरां मेळना. तूं कसलो म्हजो सेक्रेटरी आनी तुकाय खबर ना पेपरां खंय आसात? सेक्रेटरीक तें दुखलें, पूण कितें करूंक जाता? राजा फुडें उलोवंक जाता. ताणें राजा फुडें मान बागयली. राजानो, म्हाका बक्षियात, माफ करात म्हणून तो थंयसून गेलो. पेपरां मेळ्ळींच ना. कांय दिसांनी राजाचो मुखेल मंत्री आयलो आनी एक फायल घेवन आयलो आनी त्या फायलीन कितलींशीं पेपरां आसलीं आनी तातूंत जीं पेपरां राजाक जाय आसलीं तीं आसलीं. तेन्ना राजाक उगडास आयलो. आपणेंच ती फायल आपणे मंत्र्याक दिल्ली आनी तें मातशें पळय म्हूण सांगलें आनी ताका आतां चुरचुरे भोगले. ताणें मंत्र्याक म्हणलें, तो म्हजो खासगी सेक्रेटार आसा न्ही, ताका मातशें आपय. मंत्र्यान ताका आपयलो. तेन्ना राजा त्या आपल्या सेक्रेटाराक म्हणटा, तुवें म्हाका बक्षूंक जाय. चूक म्हजी, तुजी न्हय. हांव तुज्या रागार जालो आनी रागार हांवें तुका थापट मारलें. तूं म्हाका आतां बक्षी. ताचो सेक्रेटार सारको अजापलो. आरे येदो व्हडलो राजा आतां बोगसाणें मागता आनी हांव कोण ताका बक्षूंक? देखून ताणें राजाक म्हणलें, राजानो, हांव तुमकां कशें बक्षूं? हांव कोण? तुमी म्हजे परस कितले महान व्हड. म्हज्यान तुमकां बक्षूंक जाता? कशें बक्षूं? राजान म्हणलें, ना ना, चूक म्हजी जाला, चूक तुजी नासली आनी हांव रागार जालो तो जालोच आनी हांवें तुजेर हात उबारलो आनी थापट मारली हें सारकें ना. देखून तुवें म्हाका बक्षूंकूच जाय. आनी मागीर शेवटी कशेंय करून त्या सेक्रेटारान राजाक बक्षिलो. बोगसाणें मागपाक ल्हान आनी व्हड असलो प्रस्न ना. राजा व्हड खरो आनी सेक्रेटार ल्हान ही गजाल सत. पूण चूक कोणाची आसली? राजाची. चूक कोणें मागूंक जाय? राजान. आनी जेम्स दुसऱ्या राजान असली एक बरी देख दिली आनी ही ताणें देख गुपीत करूंक ना. ताचो मंत्री आसलो आनी कोण आसतले थंय ताजे फुडें. सगळ्यां फुडें ताणें माफी मागली. कोण माफी मागूंक शकता? जो भितरल्यान बळिश्ट आसा तोच माफी मागूंक शकता अशें गांधीजी म्हणटा. जो मनीस गर्वान भरता, ज्या मनशा कडेन उणीपणाची भावना आसात, इन्फिरिटी कॉम्प्लेक्स, जो मनीस हटवादी आसता, त्या मनशाक बोगसाणें मागपाक जायना. कित्याक ते आपल्या गर्वांतूच, आपल्या हटवादांतूच ते रंबोवन वेतात, बुडतात. बोगसाणें दिवंक खालतीकाय जाय. जांचे लागीं खालतीकाय आसा, जांचे लागीं खालतेपण आसा, ती मनशां चूक जाल्ल्या वेळार दुसऱ्यां कडेन बोगसाणें मागतात.
बोगसाणें ल्हानांनीच व्हडा कडेन मागपाचें अशें कितें आमचें चिंतप आसा? ना, ल्हानांनी चूक केल्या वेळार व्हडा लागीं बोगसाणें मागूंकूच जाय, दुबावच ना. पूण जेन्ना वडिलां चूक करतात तांणी आपणा परस ल्हान आसल्या कडेन बोगसाणें मागूंक शिकूंक जाय. आवय बापायन सयत जर तांची चूक आसा आपल्या भुरग्यां कडेन बोगसाणें मागूंक शिकूंक जाय. जे अधिकाराचेर आसात आनी तांची जेन्ना चूक जाता तांणी तांच्या हाता खाला कोण काम करतात तांचें बोगसाणें मागूंक शिकूंक जाय. क्लासीन कितें जाता? मास्तर आसता, टिचर आसता, भुरगीं चूक करतात, मागीर भुरग्यांक म्हणटा सॉरी म्हूण आनी भुरगीं मागीर सॉरी म्हणटात. पूण जेन्ना एक मास्तर वा एक टिचर चूक करता ताणें वा तिणें आपल्या शिकप्यां कडेन बोगसाणें मागूंक नाका. एक बरो शिकोवपी हें करता आनी करूंकूच जाय. बोगसाणें मागल्यान आमी ल्हान जायना. उलटेन जाल्यार बोगसाणें मागल्यान आमी गुणांनी वाडटा, आमी जिवितांत वयर सरता, आमचे लागीं आसली ती खालतीकाय वाडटा. देखून खालतीकायेक आनी बोगसाणेक संबंद आसा. जो कोण व्हडपणाच्या चिंतपांत आसा तो मनीस हेरांक ल्हान म्हूण चिंतता आनी आपणाची चूक आसून तो आपणाची चूक लिपयता, तो बोगसाणें मागना. पूण खालती मनशां आपली चूक लिपयनात. तांकां आपली चूक वळखून घेवपाक लज ना, भिरांत ना. ती मागतात, बोगसाणें मागतात. तांतल्यान ती महान जातात, वर्तीन जातात, व्हड जातात. तर आमी सगळीं जेन्ना आमची चूक जाता ती आमची चूक लिपयनासतना वा निबान दिनासतना ना अशें लागून अशें जालें, म्हाका चूक करपाक नाका आसली, पूण असली निबान दिनासतना सरळ आमची चूक आमी मागून घेवया आनी महान मनशां जावया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.